आमदार प्रवीण आलेकरान अपशब्द वापरूंक ना, आमदार मुखेलपणान आमच्या समाजाकडेन लक्ष दितात, देखून कांय राजकीय पक्ष कार्यकर्त्यांनी प्रशांत धारगळकराक मुखार करून पुलीस स्टेशनांत कागाळ दाखल केल्या अशें आंबेडकर चळवळीच्या सगळ्या समाजीक संघटनांच्या कार्यकर्त्यांनी आनी समाज बांधवांनी घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत म्हळां. आमी कागाळदाराक तशेंच आमदार प्रवीण आलेकराक आनी आमच्या आमदाराच्या पीएक मेळ्या आनी आमच्या समाजाच्या भुरग्यांक बळीचो बकरो करून राजकीय स्टंट जाला म्हूण चळवळीचे वांगडी सांगतात. जे जातीवाचक शब्द वापरले म्हणून जे सोशल मिडियाचेर प्रेस माध्यमासून जे कितें जाहीर झालेले आसा ते सगळे गजाली ऐकल्या उपरांत आमी आमच्या सगळ्या आंबेडकरी चळवळीच्या कार्यकर्त्यांची तशेंच समाज बांधवांची मिटींग कॉल आउट केली आनी ते मिटींगेसून हेच्या फाटल्यान सत्य कितें आसा, ट्रूथ कितें आसा हें जाणून घेवपाचो आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी प्रयत्न केला आनी त्याच्या खातीर पयली जी म्हायती घेवपा खातीर आमी प्रशांत धारगळकर हांकां सगळे जाण वचून मेवळे, तेजे घरान वचून मेवळे, तेचे कडेन मिटींग केली आनी जे कितें इन्सिडंट पुलीस डिपार्टमेंटा म्हणजे पुलीस स्टेशनाचेर कितें जालेलें आसा ते तिणें आपूण सांगलेलें आसा. ते सांगल्या उपरांत आमी आमचे पेडणे मतदारसंघाचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हेंचीय भेट घेतली. जातीवाचक शब्द फुडें करून तेट निर्माण जावं फावना समाजांत, समाजांत फूट निर्माण जावं फावना हो आमचो उद्देश आसा आनी आमी हेजे खातीर परत एकदां आमी आमच्या आमदाराक मेळटले आनी आमी आमच्या आमदाराकूय रिक्वेस्ट करतले की हांगासर पॉलिटिकली स्टंट केलेलो आसा, आमच्या समाजाच्या एका भुरग्याक बळीचो बकरो केलेलो आसा आनी त्या समाजाक आमच्याच समाजाच्या भुरग्याक तुवें सांबाळून घेवपाची गरज आसा, ताका सजमावून घेवपाची गरज आसा म्हणून आमी ताका रिक्वेस्ट करतले आमच्या आमदाराक. आनी जर ताका दिसता की हें बाबा खऱ्यांनीच केलेलें आसा कितें आसा जाल्यार तेजी इन्वेस्टिगेशन पुलीस करतलेच न्हू, करूं न्ही, तेतून आमी समाज म्हणून हस्तक्षेप करचे ना त्या इन्वेस्टिगेशनाक, करूं न्ही ताका इन्वेस्टिगेशन. पूण एखाद्या काम करणाऱ्या आमदाराक जर एलिगेशन लावन समाजा मदीं आनी आमच्या आमदारा मदीं जर फूट निर्माण जाता जाल्यार आमी ते समाजा मदीं एक मॅसेज रायट मॅसेज घेवन फुडें येवपाची आमची जबाबदारी आसली आनी ताका लागून आमी तीन चार दीस घेतले. आमी डायरेक्टली अशें जावना की फाल्यां तेणी स्टेटमेंट केलें आनी आमी अगेन्स्ट येयले म्हणून, आमी सगळीं जी वस्तुस्थिती कितें आसा ती जाणून घेतली, तेजी घेतली, तेज्या फॅमिली मेंबरां कडल्यान घेतली, आमदारा कडल्यान घेतली, आमदाराचो जो स्टाफ आसा पी ए आसा कोण आसा तेंचे कडल्यान जाणून घेतलें आनी निमाणे आमी आमच्या समाजाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांची मिटींग घेतली आनी त्या मिटींगेसून अशें येयलें की आमच्या समाजान फूड निर्माण जावं फावना, मीन्स एक रॉंग मॅसेज वचो फावना आनी तेच्या खातीर आमकां पत्रकार परिशद घेवपाची गरज आसा म्हणून आमी आयज सगळे जाण हांगासर येयलेले आसा. म्हाका सांगपाचें म्हटल्यार मी जे वक्त ह्यो इंटिनेशन जाला तो आमी प्रशांत धारगळकराक कॉन्टेक्ट केलो एक्झॅक्ट कांय प्रॉब्लम जाला तेणी म्हाका सांगपाक सद्दां चकांक लागलो. तेज्या पयलीं तेणी जो व्हिडिओ व्हायरल केल्लो, एक्च्युली आमदाराक तेणी व्हिडिओ व्हायरल केल्लो आनी ताका चॅलेंजय केल्ली आनी एका खंयल्या राजकीय व्यक्तीचो नांव घेतलेलो आमदारान सुद्दां तेजेर कंप्लेन करूं येताली असो आमदारांनी चिंतला आमच्या खंय तरी समाजाचो. दुसरी गजाल तेणी जो शब्द जातीवादी म्हटला आनी तेजो अपप्रचार करून तेजो नांव बदनाम करपाचो तो काम करता तो खंय तरी चुकीच्या पद्दतीन आसा. तसोच आमदारान खुद्द फस्ट टायम आमच्या समाजाचो पी ए दवरलोला इतकी जर आमदार हे गोष्टी करता जाल्यार ह्यो मुद्दाम जातीवादी ह्यो मुद्दाम जाणून बुजून करता तेज्या फाटसून कोण तरी गॉड फादर आसा. म्हाका सांगा तुम्ही म्हणतात न्हू आता अधिकार ना कोणाक विचारपाक, विचारपाक अधिकार पण तो स्पेसिफिक शब्द म्हटलो किंवा तिने उल्लेख केलो तो माझ्या माहिती प्रमाणे तिने म्हणा ना विचारपाक अधिकार हा. धारगळकरान आमदाराक जेन्ना प्रश्न केला तो प्रश्न सारखो कित्याक तिने सारखो केला त्याच्या पहिली तिने व्हिडिओ व्हायरल केला त्याचो तिने त्याला चॅलेंज केले राजकीय व्यक्तीचं नाव घेतला तिने. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विनोद मेथर पेडणे.